आमदार म्हटल्यार धंदो. आमदारा खातीर आदी पयशे मोडप आनी मागीर जोडप. बाबू आजगांवकारान हें कोणाक उद्देशून म्हटलां तें सगळें सांगपाची गरज ना. पूण अशें म्हणटाना बाबूयक हो स्टेटमेंट लागू जाता हें बाबू विचारलो. कित्याक तर बाबूचेर हेच आरोप जाल्यात. बाबून परतून पेडणेचो किल्लो लढोवपाची तयारी चलयल्या. ते खातीर पेडणे ऑफिसय सुरू केलां. बाबू उलयता त्या वेळार त्याच्या उतरांनी तिखसाणय आसता आनी गोडसाणय. जेणे तेणें त्याचो जाय तसो आस्वाद घेवचो. बाबून आमदारांचे वृत्ती कडेन बोट दाखयलें. अर्थातच ताका सध्याच्या पेडणेच्या आमदाराचो जोड काडपाचो आसलो. तेणें काडलो. त्याच्या समर्थकांक कितें दिसता तें आदी आयकुया. आता जो येयला बाबू ती गरज आहा लोकांक. हें आमकां 4 वर्सान आयच्या ह्या आमदारान दाखोवन दिला की बाबूची खरी गरज आहा म्हणून. खंयच्याय प्रसंगाक मेलो समज कोणाचें लग्न आसलें कित्याकूय पावता बाबू. आनी म्हणून आनी कसलेंय काम व्हर कित्याकूय व्हर केन्ना कोणाक फोन लावंक सांग बाबू तेजे कडेन फोन आहा फोन दिता दिलो रोकडो फोन लायता ऑफिसराक सोमतें इमिजिएट तुजें काम. ह्या आनी ह्या आमदारा कडेन हांवें अनुभवला. डेली विजीस ट्रान्सफर हेचो 9,500 पगार खंय तो पोर्ट्सांतलो तेका काडलो आनी पणजे घातलो. सांग तूं म्हाका कसो वचून येतलो तर दिसा दीस कितें परवडटलें. हेच्या फाटीक लागलो हांव. फाटीक लागलो फोन कर डायरेक्टराक फोन कर. फोन ना करना हांव तुका नोट घालता म्हणून म्हाका तांचो घातलो म्हणून थंय वचून पळयताल्यार नोटूच पावोंक. लास्टाक मागीर आमच्या पोजिशनाचेर आमी ट्रान्सफर करून हाडलो ताका म्हापसा. तर आयज हे बाबू ऑफिस चालू करता. बाबूक पयलें म्हाजें अभिनंदन. ऑफिस चालू करून लोकांचे कामां जावनी. एक कितें आतां कोणाक खंय सायबरान वचून कितें तरी करतले जाल्यार एक 50, 100, 200 रुपया खर्च ते हांगासर फुकट काम जातलें अशें लोकांक जनतेक हांव आव्हान करता. आनी लोकांनी येवन आपलें काम करून घेवचें आनी फुडें बाबूक आमच्या संदी दिवची आनी फुडें असेंब्लीन धाडचो. विधानसभेन आवाज उठोवपाक जर आमदार जाय तर बाबू सारकोच आमदार जाय इतलें सांगून म्हाजें दोन. आता बाबून पेडणे आपले कार्यालय कित्याक सुरू केलां तेवूय सांगून वडयलें. बाबू म्हणटा 4 वर्सांत पेडणेची अवतिकाय जाल्या. पेडण्याक वाली उरलो ना. आता वाली जावन अर्थातच बाबू उबो रावपाचो विचार आसा. आयकात बाबूक. तुम्ही ऑफिस स्टार्ट केला कितें इंटेंशन धरून केल्लेलें आसा? आजचे जे ऑफिस उगडें केलां आमी कारण हांव पयलो बिरेस्तारा येतालो जेन्ना बीजेपीन कॅन्डिडेटांक दिलो आल्लेकर तो निवडून आयलो कळ्ळें म्हणून आमी मातशे फाटीं उरले. आमचें कार्य चालू आसलेलेंच पण फाटीं उरले. ऑफिसांनी दवरून ना कारण फाल्यां नाजाल्यार हांव ताका टक्कर दिता अशें कोण तरी सांगपाक नाजाल्यार बीजेपीच्या अगेन्स्ट हांव वावरता अशें उलोवंक शकता. आमी बीजेपीचे आतां हांवें पळयलें की गेली 4 वर्सां ह्या मतदारसंघाचें लुकसाण जालें. ह्या मतदारसंघाक वाली नसल्या कारण जाल्लें आहा इतलें. जें हांवें ह्या मतदारसंघात आमी जी मेहनत घेवन आमी जें कार्य केलें ह्या मतदारसंघात तें कार्य फुडें व्हरपी हांगा आमकां कोण मेळूंक ना सारको कॅन्डिडेट जो बीजेपीचो. सो तेज्या खातीर आतां हें परत इलेक्शन येता आनी त्या इलेक्शनाक हांव रावपाचें हांवें ठरयलेलें आहा. म्हाज्या लोकांनी ठरयलेलें आहा की बाबू फुडें हाडपाचो म्हणून हें ऑफिस परत आमी चालू केलां. आमच्या लोकांक ज्या लोकांक समज फॉर्मेलिटीज करपाक जाय समज आतां इन्कम सर्टिफिकेट काडपाक जाय रेजिडेंट सर्टिफिकेट काडपाक जाय ओबीसी सर्टिफिकेट काडपाक जाय ह्यो सर्टिफिकेट काडपाक जाय तांकां एप्लिकेशन तांकां सगळे फॉर्मेलिटीज आधार कार्ड कोणाक करपाक जाय कोणाक गृह आधार मेळपाक जाय कोणाक पेन्शनां मेळपाक जाय ही कामां आमची चालूच आसलेली गेली 20-25 वर्सां कळ्ळें तुका. ती कामां फुडें व्हरपा खातीर हें ऑफिस केलां. आनी हें ऑफिस आतां म्युन्सिपालिटी इलेक्शन बी आहा तेजे भितर म्हाका ती आनी टक्कर नाका कारण म्युन्सिपालिटी इलेक्शनाक बी हांव पडचो ना भितर. आनी तेज्या खातीर म्युन्सिपालिटी इलेक्शन जाल्या उपरांत हांव ऑफिशियल हें ऑफिसाचें उद्घाटन करतलो. आमदार म्हटल्यार धंदो. आमदारा खातीर पयशे मोडपाचे आनी मागीर जोडपाचे अशें काहींचे जे आल्लेकर आज जें काम करता पळय तें आज उदाहरण कळ्ळें तुका. कारण ते लोक समज आमदारीक पयशे मोडल्यात आनी ते आतां जोडपाक जाय त्या लोकांची आनी कामां कितें करतले. सद्या पयलीं धंदो पळयतले. धंदो म्हटल्यार आमदार जालो आनी एम्प्लॉयमेंट इतले भितर खलास जावं ना. एम्प्लॉयमेंट आमकां दिवपाक जाय एम्प्लॉय करपाक जाय भुरग्यांक. अजून आतां आमचे भुरगे शिकल्यात ग्रॅज्युएट जाले हायली एज्युकेटेड जाल्ल्यात
त्या भुरगे आज बेकार आसा तांकां फुडें व्हरपाक म्हाका जाय आनी तांकां खातीर परत एम्प्लॉयमेंट दिवपा खातीर म्हाजो प्रयत्न आसता. एक जालो. दुसरो एअरपोर्ट, एम्प्लॉयमेंटा खातीर एअरपोर्ट हाडलो. एअरपोर्ट हाडून आमकां जाय तसो बेनिफीट मेळूं ना. आज त्या एअरपोर्टाचेर तूं पळयतलो की बाबा बिचोलीच्यान सांखळींतल्यान बशी येता. एम्प्लॉयमेंट त्या लोकांक जाला. महाराष्ट्राचो भितर गेला. हांव आसतना बाबू आसतना जावना. आनी त्या आमदारान तेज्या खातीर कांयच पावल उठोवं ना. कसल्याच बाबतींत एसेंब्लीन आवाज करूं ना. नाल्यार ते स्टॉप करूं ना. पयले प्रिफरन्स म्हणटा जे म्हाजे लँड लुजर जे आसात तांकां पयली प्रिफरन्स दिवपाक जाय तें दिवं ना. तशेंच आमचे जे पेडण्या भितरचे जे लोक आसात पेडण्या भितरले तांकां एम्प्लॉयमेंट मेळूं ना थंय सारको अजून. आनी आमकां थंय घेतल्यात ते कांय भुरग्यांक ते प्रायवेट ती कंपनी तांकां भितर घेतलेल्या 1-2-4 वर्सां जाल्यार तांकां काडूनय उडोवपाची थंय परिस्थिती जाल्ल्या. तेज्या खातीर आवाज उठोवना. तो आवाज उठोवपा खातीर एसेंब्लीन खरो गरजेची वस्त जावन आसा.